5 जण सस्पेंड झाले. तुम्ही कशी पळयता तुमची सरकार असताना? सरकारान ताजेर कडक भुमिका घेतिल्ली आसा आनी म्हणून हांवें जे रिपोर्ट पळयल्या तातूंत भितर सस्पेन्शनूय केल्लें आसा आनी तांचेर कारवाई चालू आसा. असल्या हातूंत भितर सरकारानूय बीन कडक रावचें आनी तें योग्य रितीन सरकारान दाखोवन दिल्लें आसा. सध्या अशें जालां की पुलिसांचेर कारवाई करची पडटा अशी परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. तशें काही गजाली पळय आसतात न्ही तशे भितर 1-2 प्रकरणां समजा अशीं जाल्लीं आसा जाल्यार त्या प्रकरणाचेर योग्य ती कडक कारवाई करपाचे निर्देश सरकारान दिल्ले आसा. हें म्हज्या वाचनान आयिल्लें आसा आनी खरें म्हळ्यार तशें अभिनंदनीय गोश्ट. मोल्या सारख्या जाग्यार ते टायमार वचून ट्युरिस्टांक वचून हाडून पयशे करतात. तेय व्हिडिओ व्हायरल जाले. हांवें तें सांगलें न्ही अशें जे कोण कितें करतले ताचेर कडकांतली कडक कारवाई करपाक जाय. गोंयचें नांवूय पिड्ड्यार करपाक जायना आनी त्याच बरोबर आपली ती वृत्ती आसा ती तांकां दिसली की म्हणजे भायर काडून ती विकृती जी आसा ती जावची न्ही हाची तांच्यांनी काळजी घेवपाक जाय आनी सरकार ताचेर योग्य खंय तरी विजय सरदेसायन एक लेटर केला सीएमाक ती शेतां जी आसा ती परती करची म्हणून टर्मिनसा लागून दिल्ली. ते तुमी कशें पळयता? ताणें पयलीं बंगलोय ताणें पयलीं परतो उरचो पडटलो. तोय शेतान बांदिल्लो आसा तोय पळय ताणें पयलीं आसा तोय परतो करचो आनी मागीर तें उलोवचें.